मुखाली गाडी काय दिसपडना सायडीच्यान सगळो प्रॉब्लेम जाता सगळी रस्त्यार येयले आनी ओवरटेक करता म्हणजे मुखाली गाडी दिसपडना म्हणून तो काल प्रॉब्लेम जालो। सावड्डे गांधीनगर हांगासर धोकादायक वळणाचेर जाल्ल्या अपघातांत 24 वर्साच्या तरणाट्याक मरण आयलें। हाचीच दखल घेवन संतापिल्ल्या स्थायिकांनी हे वळण जाता तितल्या बेगीन कापचे अशी मागणी केल्या। हे अपघात जाता ते थांबचे ह्याच हेतान काँग्रेसचे गौतम भंडारी आणि संगीत भंडारी ह्या नेत्यांनी येत्या 8 दिसां भितर हे वळण कापपाचे काम पुराय करचे अशी मागणी सरकाराकडेन केल्या। जर तशें जालें ना जाल्यार आमी स्वताच्या हातान परिस्थिती घेवन आमीच तें करतले म्हण तांणी स्पश्ट केला। आमकां हे वॉल जे आसा पळय ते खूब तेंप जावन त्रास करता। आतां आमी ल्हानाचे व्हड जाले हांगा की ह्या वॉल्ताचे कोणेच नजर बस मारना आनी कितें अनवळखी मनीस येता पळय तेन्ना हांगा कितें जाता हे वॉल्ताचे सायड मारपाक जायना म्हणून तांकां समजना ते कोण ना म्हणटा आनी वॉल्त मारता आनी फुडल्यान कोण येता मागीर तो असो करून अपघात जाता। काल तो अश्वीत गांवकार भुरगो आमगेलो बरो भुरगो ना जालो ह्या संवसारांतल्यान अकस्मात। डेप्युटी कलेक्टर आसलो मामलेदार आसलो तांकां कितें सांगपाक सोदता तुमी? तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालपाक जाय न्ही सर। हे सायडी उडोवपाक जाय हय ह्यो सायडी उडोवपाक जाय हे सामकें डेंजर आहा हे वॉल। काल जो एक्सिडेंट जालो पळय तो अत्यंत सामकी दुर्दैवाची गजाल आसा। काल आमगेलो यंग भुरगो आमगे सावड्डे मतदारसंघाचो बांडोळचो गांवचो जो भुरगो अश्वेत गांवकर एक्सपायर्ड जाला तेन्ना आमी खूब दूख भोगता आमी तेजेर आनी जे पळय काल जालां तें एकदम वायट जालां। आनी हांगा मेन म्हणल्यार हे जे वॉल्त आसा त्या वॉल्तार खुबशे एक्सिडेंट जाले पयलीं। हांगा मेन म्हणल्यार हे बुशीस वाडल्यात हांगा म्हाका दिसता खुबशे एक्सिडेंट जाले पयलीं आनी हांगा एकदम बरी पयलीं आमी जेन्ना ल्हान आसले तेन्ना हांगा एकदम फॅमिली घेवन ट्रॅक्स पडली तेन्ना आमी सगळे गांवचे लोकांनी आनी जे रोडार जे यो वच करताले तेणी काडले पूण आयज पर्यंत हांगा कोणी तरी लक्ष दिवना आनी असली कितलीशीं जंक्शनां हांगा गुड्डेमाळ पावसर कितलेशे लोक हांगा एक्सिडेंटां मेल्या आनी आयज आमची सावड्डेची पंचायत सामकी लेजी जाल्या खंय तरी सिरियस ना कांय तरी इवन तुमचे कडेन हें कटींग करपाक जाय नाल्यार बुशीस पूण मारपाची तयारी ना अशी तयार सरपंच आमगेली येता वयता पूण खंय तरी म्हाका दिसता सरपंचाच्या नदरे येना अशें काय दिसता की ग्रामसभे आमी प्रत्येक फावटी इशू घातलेले आमगे स्वप्नील भंडारीन बीन की बुशीस वाडल्या पूण खंय तरी सिरियसनेस ना ग्रामसभे पुरतीच ते इशू थंयच उरता तेजो मुवमेंट जायना त्या इशूवाचो म्हण हांव मागता डेप्युटी कलेक्टरा कडेन खंय तरी सिरियसनेस घेवचें आनी हें तर सिरियसनेस एक 8 ते 10 दिसां भितर घेयना जाल्यार एज अ काँग्रेस पार्टी म्हणून आमी हे सावड्डे मतदारसंघाचे वर्कर आमी पिकास खोरें घेवन ही धड उडयतले हें आमी सामकी शिटकावणी दितात कित्याक हांगा आनी कोणाचो बळी वचपाक जायना ही मेन हांव एक सिग्नल दिता आनी कोणाचो बळी वचपाक जायना आनी पंचायतीन हेजेर सिरियस घेवचें म्हाका दिसता आनी पंचायती तेका चड रिस्पॉन्सिबल कित्याक पंचायत कांयच मुवमेंट करना सावड्डे मतदारसंघा लागून सुशेगाद बसून आसतात कांयच काम करना हांगा कितलेशे एक्सिडेंट जाले बुशीस मारपाची तयार ना हांव मागता सरपंचा कडेन खंय तरी हें सिरियसनेस घेवन कोणाचो आनी बळी वचपाक जायना हे तयारीन तेणी मुखाली काम करपाची। आतां आमी पळयता हेजी पयलीं एक्सिडेंट ह्या चलता अनेक जाण मेल्ले आसा तुमी आतां म्हणलें पळय डेप्युटी पळय हे आमी पळयत आसा की सरकार म्हणटा हो न्हिदलेलोच आसा आनी जी बारीक जी कामां आसा पळय तेंचेर लक्ष ना कारण ह्या बारीक जे कामान कमिशन चड मेळना कळ्ळें न्हू जी मोठी जी कामां जर हाडली न्हू जाल्यार तेंची कमिशनूय चड मेळटा कारण जेणे करून ही जी बारीक कामाचेर सामको दुर्लक्ष जाल्लो आसा। आमी वारंवार हो ग्रामसभेकूय प्रश्न मांडलेलो जे आमचे हेंय वॉल्त आसा जे आमचे धड्यार जो एंट्रन्स आसा थंय हो डेंजरस स्पॉट आसा तेंय आमी गांवच्या जे लोकांनी एक मेमोरंडम दिल्लो सरपंचाक की हेजेर खंय तरी ते कट करून हें करचें पूण पंचायत जेन्ना आमी ग्रामसभेक हो प्रश्न काडटा की पंचायत म्हणटा ना हें PWDचें काम म्हणल्यार हांव एक प्रश्न निर्माण करता जर PWDचें काम म्हणून जर पंचायतीन आमकां सांगपाक जाय जाल्यार पंचायतीचें काम कितें पंचायत म्हणटी कित्याक केल्या हे पावर डिसेंट्रलायज करून जे गांवचे इश्यू आहा हे हेणी प्रपोज करप न्हू आपल्या वार्डान कितें जाय हे हेणी कोणी हेंचे मिटिंगेन पास करप आनी हेणी PWD धाडपाक जाय ही रिस्पॉन्सिबिलिटी हे घेवपाकूच तयार ना हे लोकांक वेगळेच आन्सर करून हांगा गुमराह करतात। हांव म्हणटा ही PWD जावं आतां तुमी पळयलां हांगा कितें हांगा बुश कटींग ना कांय ना सगळें रान जाल्लें आसा हें सगळें ती झाडां 1 मिटर रस्त्यार येयल्ली आसा मागीर रस्तो जो आसा पयलींच बारीक आसा आनी तेजे आजुनूय ते वीट आसा ते आनीकूय बारीक जाल्ले आसा तर गाडी टोटली आंगार येता जे हांगा ज्यो वायरी काय अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणटा तें केल्लें आसा थंय ते तशें खणून तशें दवरलें आसा गाडी खंयचीय गाडी आपलो त्या खणकुलाच्यान घालचो ना जो तो खणकूल सोडून रस्त्यार येता तो रस्तो ऑटोमॅटिकली डायवर्ट जाता जागो कमी जाता हितून
गांवांत डेंजरस हे सिच्युएशन निर्माण जाता आनी ह्या आमच्या 24 वर्साचो एक यूथ हेजी एक बळी गेल्ली आसा. हेजी रिस्पॉन्सिबल फक्त हांव म्हणटा गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबल आसा, ही लोकल पंचायत रिस्पॉन्सिबल आहा. जेन्ना तुमी जे आयडेंटिफाय करना आनी जेन्ना दुसरो लोक तुमकां आयडेंटिफाय करून दिता बाबा अमकी हें आसा हांगा डेंजरस, ती हें करा बाबा, मेंटेन करा, तेंची कटींग करा, तेन्नाय तुमी जर एक्शनी घेयना जाल्यार हेका टोटली रिस्पॉन्सिबल हें आसा. हांगा सायन बोर्ड आसा ते झाडांनी भरलेले आसा, ते दिसा सुद्दां ना, और ते कळमेल्ले आसा. हे बारीक हेंचेर लक्ष आयज घालतलो कोण? हेका वारंवार लोकांनी बळी दीत रावपाची. आमी ट्राफीक हांगा जे इल्लिगल फीश मार्केट चलता थंय प्रश्न घातलेलो की थंय सारकी पार्किंग जायना. हो आतां स्टेट हायवे. जर हे स्टेट हायवे सारकी हेजी परिस्थिती अशी जाल्यार मागीर आनी लोकांनी गाडी चलोवपाची खंय? फायनी वाडयल्यो, सगल्यो वाडयल्यो, हेल्मेटां फायन मारतात, तिस्कार डेली पुलीस असतात, वाटेर गोरू बसलेले असतात, पूण तांकां कोण धांवडायनात. हेजे सगळे हेका जबाबदार ही लोकल पंचायत आसा, तेच बरोबर हो गव्हर्मेंटूय आसा, तितलीच PWDन हेजेर बेगीन लक्ष घालून हे जे आसा ते करपाक जाय. नाल्यार आमी खरेंच हांगा हे आमच्या हातीन घेतले. कित्याक आमी पयर जेन्ना हो जो बस स्टँड आमचो दड्यावयलो जायना आसलेलो थंय आमी आमचो जो माटो घालून तो बस स्टँड केल्लो आनी तेजे नंतर खंय तरी हो ZP फंडाच्यान पयर हो बस स्टँड खंय तरी पास जाल्लो आसा. आतां हेंय जर आमी जर परत हेंय करून जर तांकां दाखोवपाक जाय. आनी दुसरी म्हणल्यार आमी आतां एक हें चिंतलां की जे आमी प्रेसान सांगतले, उलयतले, फाल्यां 1-2 दीस लोक आयकतले, कांय करपाना. सो आमी एक चिंतलां की आमची जे आमकां परवडटा, आमचे कडेन जशी जाता तशी तरी आमी लोकांक थोडी तरी फॅसिलिटी दिवपाक ट्राय करतले, जेणे करून जर पंचायती कडेन जर जायना फंड. काल एक सावडे मतदारसंघां भितर एक दुर्दैवी घटना गेली आनी ह्या दुर्दैवी घटनेक अपघाताक बळी पडलो तो अश्वेत गांवकर, हो दाबाळचो भुरगो आनी 24 वर्साचो भुरगो. एक गजाल आसा की जेन्ना आवय जेन्ना भुरग्याक 9 म्हयने पोटांक दवरता आनी त्या भुरगें जेन्ना हें जाता जल्माक येता तेन्ना तेजो वाड कसो करप ह्या विचारान आपले आवय किंवा बापूय आसतलो ही फॅमिली एक हें करता की आपलो भुरगो असो जावपाक जाय आनी त्या भुरग्याक मोठे मोगान प्रेमान वाडयतात आनी वाडयता आसतना खूब त्रासय काडटा. अशी परिस्थिती येता एक टायम आपली भुरग्यां वाडयता आसतना डॉक्टरागे किंवा ते शिक्षणा खातीर दुसऱ्या फुडें हात फापलीत पडटा. आनी जेन्ना वयाच्या 24 वर्सांचेर जेन्ना येता भुरगो जेन्ना कमोवपाक लागता तेन्ना एक आवयक अपेक्षा आसता, बापायक अपेक्षा आसता की आपल्या भुरग्यान आपल्याक पोसपाक जाय म्हण आनी ते अपेक्षान वाडयल्लो गेल्लो वयता. पूण अशा दुर्दैवी घटनेक जेन्ना भुरगो जीवदान आपल्याक सोडून वयता, भुरग्याक आपलें जीवन ही लायन जी आसा लायफलायन ती कट करची पडटा, तेन्ना आवय बापायचें कितलें मोठें संकट हें येता. हें कालच्या अश्वेत नायक गांवकर जो आसा दाबाळचो भुरगो हेज्या लायफाक भितर दिसून येयल्लें आसा. आमी अशें म्हणटात की अशें जे अपघाती मृत्यू जे आसा आनी विनाकारण मृत्यू म्हणटा तसो असो कोणाचें येवची न्हू. वायट सुद्दां मनीस जरी आसलो जाल्यार अशी दुर्घटना ही जावची न्हू. कारण अश्वेत गांवकर जो आसलो तेजी लायफलायन खूब आसली, पूण तेजी मिस्टेकीन न्हू तर किंवा ट्रकाच्या मिस्टेकीन न्हू, पूण कोण तरी एक वॉल्तार ओवरटेक करपाक वयता आनी ताका पुशअप जाता आनी तो ताका लागून ते गाडयेपणाक वयता. मागीर एक दुर्दैवी घटना ही सावडे मतदारसंघा भितर घडलेली आसा. आतां आमी पळयता संकेत आसतालो किंवा आमचो भंडारी दुसरो आसा किंवा लोकल जे सांगता त्या कोतांनी हें वर्ल्ड जें आसा तें खरोखर डेंजर आसा, धोकादायक आसा, सगळें खबर आसा. PWD न्हिदलें काय कितें असो एक सरासरी प्रश्न जो आसा तो निर्माण जाता. गोंय सरकार म्हणटा की आमी असो डेव्हलपमेंट तसो डेव्हलपमेंट करतात, पूण हांगा यूथ जी आसा त्या युथाचें आमी रस्त्याचेर मरण जें पळयतात तें खूब जाल्लें आसा. खड्ड्या लागून भुरगीं मरतात किंवा वॉल्ता लागून भुरगीं मरतात किंवा आनी दुसरोच कोण तरी ओवर स्पीड मारता आनी तांकां उडयता आनी हितूंतल्यान मरण येता. म्हळ्यार हें जावपाक जायना. सावडे मतदारसंघाक हें जें धोकादायक आमी सांगेलीक मातयेचें हें स्थान आसा हें आनी ह्या वाठारां भितर अशें जेन्ना जाता तेन्ना देवीक सुद्दां वायट दिसता. कारण देवाची कृपा सदां आसा आनी एक म्हण आसा नियतीचो खेळ हो आगळो वेगळो आसा. नियती कितें घडोवन हाडटा तेंच हांगा जाता. पूण हें मुद्दम जावन जाल्लें आसा, हें मुद्दम ह्या वॉल्तार घडटा. हे इलोसो जो आसा सायडीन जो तुमी पळयतात तो मारपाक हांगा PWD शकना, पंचायत शकना, जाल्यार सरकार कित्याक तो सरकार कसले कामाचो? PWD डिपार्टमेंट हें न्हिदलं काय कितें? हो सरासरी आयज हो प्रश्न जो आसा तो सावडे मतदारसंघाक आनी निश्चितच गांवकर जो यूथ जो 24 वर्सांचो गेल्लो आसा तेजी फॅमिली आयज बोवाळ मारता. तेंच्या घरचो एक भुरगना जाल्लो आसा जो कमोवन आपले फॅमिलीचें पोट भरपाचो आनी एक आदार आसलो हो गेल्लो आसा. म्हणटनी आयज तेंचे गांवाचे तेंचे फॅमिलीचे जे संकट येयल्ले आसा ते फक्त तेंचे पुरती रावले ना.
आतांच सांगलें आसा गौतमान की हो जो स्पॉट आसा हो मृत्यूचो सापळो जाल्लो आसा आनी परत कोणालो बळी वचपाक जायना कारण हेजे पयलीं अनेक लोक जे आसा ह्या वॉल्ताचे एक्सिडेंटान मेल्ले आसा पूण परत एकदा कोणाले भुरगो किंवा कोणालो भाव किंवा कोणाले रिश्तेदार म्हणटा तशें आमी हो हांगा मरण पावपाक जायना हेजे पयलीं हें सगळें कटींग करपाक जाय डेप्युटी कलेक्टरान हेतू म्हणटा तशें लक्ष घालपाक जाय नाजाल्यार तेंच्यांनी सांगलें आसा काँग्रेस म्हणून ते हांगा पिकास आनी हें घेवन खोरी घेवन हें जी आसा धड जी आसा ती खोसून उडयतली म्हणून हे सरकारान लज जावची परत सरकारान जाता तितले बेगीन पावल उखलीचें आनी ही जे हो जो डेंजर झोन आसा हे डेंजर वॉल्ट आसा तुमी पळयता अनेक जे ट्रक आसा स्पिडीन वयता गाडयो स्पिडीन वयतात पूण जेन्ना ओवरटेका जेन्ना वयता आनी मुखाल्यान जेन्ना गाडी येता तेणी कितें करप अशें करून गाडयेपणा पडोवन मरप काय कितें हो एक सरासरी प्रश्न संकेत करतात आनी गौतम हांगा करतात ताका लागून सरकारान फास्ट म्हणटा तशें सरकार हो प्रोएक्टीव वचपाक आनी फास्ट ट्रॅकाचेर वचोन आमचे जे आसा बुशीस आसा किंवा हे जे धड आसा ते जाता तितले बेगीन हें करची आनी कोणालो तरी जीव मुखाल्लो हो हांगा वाया वयची न्हू एक्सिडेंटाक मरचो न्हू हेजे खातीर दखल घेवची इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.